भावा बहिणीनो, फाटल्या दिसांनी तुम्ही बहुशा आमच्या या कर्नाटक राज्यांत नवो मंत्री जाल्ल्या एका मंत्रीन पेपरार आमच्या भारतांत कितली देवळां आसात, या म्हणजे मंदिरां आसात, त्या सगळ्या मंदिरांनी पावसा खातीर पुजा चलयचे म्हणून. आणि त्या प्रमाणे आमच्या असेंब्लींत जायतो गालाटो जालो. जायत्यांनी पुजा केल्या तक्षण पावस येता की म्हणल्यार सवाल घाले. कित्याक आमी जाणाव जून गेलो, जुलय अखेर जावन ऑगस्ट आयलो जाल्यार जाय पुरतो पावस ना, बरगाल आयला. आणि आज सकाळी कोणेंगे म्हळें परिपत्र धाडलांकय, कित्याक पावस ना, पथकां चडल्यांत कित्याक पावस ना, देवाची वळख ना, कित्याक पावस ना, देवाक सोदतले नात, कित्याक पावस ना, देवा तावन आमी पयस गेल्या. देखून आमी सगळ्यांनी पावसा खातीर मागणें करीत जाय म्हणून. आणि पावसा खातीर हर एका इगर्जांनी, टेम्पलांनी, देवळांनी आणि देवाक समर्पित जाल्ल्या जाग्यांनी पुजा करीत जाय म्हणून आयल्या पेपरार दिला. आणि त्या खातीर 17 करोड रुपये पुजे खातीर, पावसा खातीर न्ही, प्रत्येक तरान मंजूर केल्यात. ते जावन थोड्या दिसांनी खंयच्या दिसा पुजा जायची आसली, त्या दिसाच्या दुसऱ्या दिसाच्या पेपरार हांवें वाचलें, इतले पयशे करसून पुजा करयल्यार कोणे करयली पळय त्या मंत्रीच्या गांवांत पावस येवंक ना खंय. एक व्यंग्य रितीन पेपरार बरयल्लें. तेजे म्हणटाना कालच्या दिसा शुक्राच्या मागण्या वेळार, विनवण्याच्या मागण्या वेळार एकली भयण उबे रावन पावसा खातीर मागोवंक लागली. तिने मागोवन 5 मिनटां जायचे जाल्यार शिरंदराचो पावस वतलो. काल उबे रावन तिने सगळ्यांक सांगता मेळोन मागलें. 5 मिनिटांनी काल शिरंदराचो पावस. तेन्स सकाळी ती मागण्या घेतना आसोर पावसाची निशाणी ना, मोड आमळ्ळी नात. पूण आमी विनवण्याच्या मागण्या वेळार मागणे पावसा खातीर कर. 5 मिनिटांनी आमी मागणे केल्ल्या जाग्यार भोंवतणी बरो पावस पडलो. तुम्ही आता चिंतूंक बरोवप, आता कितें म्हणटात तुमी? इतल्या देवळांनी, इतल्या टेम्पलांनी, इतल्या मंदिरांनी, इतल्या मागण्यांच्या सुवात्यांनी मागण्या जाल्यार पावस येवना. तुम्ही म्हणटात काल तुम्ही मागणी केल्या आणि तक्षण 5 मिनिटांनी पावस आयलो. हे कित्याक? 6 वर्सां पयलीं एका फिरगेजेंत ह्या वर्सा कशें जालां त्याच रितीन बरगालची परिस्थिती. पावस ना, लोक उदका खातीर राखोन आसा, पावसा खातीर राखोन आसा. घाल्लें बी, ओंपुल्लें बी किरलोंक उदक ना, पावस ना. अशें म्हणटाना सगळ्या इगर्जांनी ताणें सांगलें की येवच्या आयतारा जेसीजींतल्या सगळ्या इगर्जांनी पावसा खातीर मीस, पावसा खातीर मागणें, पावसा खातीर साक्रामेंताचें आराधन चलोवन वरिजे म्हणून. देखून सगळ्यांनी कुटुंबां सांगता येजे म्हणून पयलें सांगिल्लें. आनी पालानो दीस आयतार आयलो आनी मिसाक भायर सरतना सदांच्या मिसाक भायर सरल्या बरी आवय बापाय वेगवेगळी भायर सरतना भुरग्यांक म्हणलें की आज तुमी हे आमच्या सांगाता म्हणटाना भुरगीं भायर सरली आनी सांगाता तिके मुखार वचोन पावतना एकलो भुरगो म्हणालो खंय मम्मी आत्ता येता म्हणून धांवलो खंय. वो खंय धांवलो आता मिसा वचोन वेळ जालो. वो खंय धांवलो बहुशा खंय हाका खंय वेगळी अर्जंट टॉयलेटा खंय वचोंक आगी म्हूण धांवलो म्हूण चिंतान खंय रे गे रे वेळ जालो रे म्हणटाना वो धांवलो आनी इल्ल्या वेळान पाटी येताना ताच्या हातांत सत्री आशिल्ली खंय. तूं वचून हांगा पावस ना, वतांत लोक खटखटच्या वतांत लोक कश्ट जाता. आज पावसा खातीर मागण्या करूंक येता, तूं कित्याक रे सत्री हाडताय म्हणून हांव विचारतना पूत म्हणालो खंय मम्मी आज आमी सक्कळ सांगाता म्हणून पावसा खातीर मागता तर देव पावस धाडिना गे.
पट येता आमकां पावस येनांगी देखून हांव सत्री हाडून आयलो म्हूण आलो काय. बाबा भयणीनो हांगासरली आमी जायतीं जाणां कोणी सांगतात म्हूण करता हांव कांय फळादीक जायना. जर तर कोणी आमकां सांगलें परिपात्र धाडलें आमकां आल्तारीतून उलो दिलो देखून आमी करया होय कांय फळादीक जायना. आज तुमकां कळटलें हांव हें करता देवाचेर पातयेन. हांव हें सुरू करता देवाचेर भरोसो दवरून. हांव आज मागता भावार्थान खंडीत जातलें. कालच्या दिसा हांवें उबे रावन त्या भयणी खातीर सोम्याक अर्गां दिली कित्याक ती भयण कालच्या दिसा मागण्याक येवंक जावंक ना तिका म्हळ्यार ती मुंबय आसा. फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांवें तांच्या घराक भेट दिल्ल्या दिसांत हांव न्हू सुखान आसतना शुक्राच्या मागण्याक ह्या सोनवाराच्या रेत्रेक ती तिची भुरगीं येतली. हांवें तिका सांगलें भयणी सुकोणी एजंटा मुखांतर इस्रायलाक वचूंक प्रयत्न करिनाका तूं बुडताय. ह्या तुज्या घरची वळखीची सैऱ्यां पैकी ह्या कोणी तुज्या कुटुंबांतली कोणी आसा जाल्यार ती तुज्या खातीर विजा धाडटा जाल्यार तूं मुखार सर. देखून ती म्हणाली भयण वय फादर हांव एजंटा मुखांतर न्ही आमच्यात वळखीच्या एका मनशा मुखांतर भायर वचूंक हांव प्रयत्न करनासा देखून हांव हांगासर देवा लागीं मागोवंक कळनासतना येता म्हणाली. आनी त्या प्रमाणे हर एका सोनवार आयले हर एका शुक्रार आयले मागोवन आसली आनी तिका परच्या पर आदल्या हप्त्यांत ताच्या पयल्या हप्त्यांत मुंबय वचूंक पडलें. थंय इंटरव्यू जाली मेडिकल जाली हर एक पटी सकाळीं 5-5:30 वरार म्हाका तिचें कॉल येता फादर म्हाका आज ह्या वेळार 9 वरार गी 11 वरार गी अशें आसा हांव येता म्हजो जेजू खंडीत म्हाका सांडून घालचो ना हांव जेजूच्या नांवान जेजूचेर पातयेनी दवरून येता म्हाका इंग्लीश कशें उलोवचें येना इंटरव्यू इंग्लिशांत इंग्लीश येना जाल्यार ते विजा धाडनात खंय देखून हांवें कितें उलोवचें कशें उलोवचें म्हाका समजना देखून फादर म्हज्या खातीर मागा अशें बॉम्बे गेल्ल्या दिसतावन कळनासतना ती म्हाका सांगून आसा. आनी तिची इंटरव्यू जाली इंटरव्यूवान पास जाली मेडिकल जालें मेडिकलान ती पास जाली आनी कितें तिची विजा येवची आसली विजा येवन जाली. आतां तिका टिकेट येवंक आसली कालचे दिसा म्हाका फोन करून म्हणटा सगळें रेडी आसा म्हज्या जेजून सगळें म्हाका तयार केलां टिकेट आयल्यार हांव बेगीस जेजून म्हाका फाव केल्ल्या त्या जाग्यार वचून कुटुंबाचो पोस्ट करूंक वता म्हणाली. भावा भयणीनो ही भयण ताचेर भावार्थ दवरून भरोसो दवरून पातयेनी दवरून तिने मागलें आनी जेजून तें आयकलें तिका तें फावूस जालें. सकाळीं एकलो भाव आयलो ताचे कडेन हांव उलोवन आसतना हांवें म्हणलें बाबा तूं एक कश्टांत आसाय तूं दुसऱ्यांक कुमो करूंक गेलोय पूण त्या बऱ्या मनांत त्या तुज्या कोणाचेर तुवें भरोसो दवरले ताणें तुका आज 8 पांय दिला घात केला पूण आज जर तर केवळ या कश्टांतलो या संकश्टांतलो या पिडेंतलो या सोलवणेंतलो या कंती बेजारांतलो म्हाका निवार अंतलो म्हाका निवार म्हणून मात्र या कश्टा वेळा मा देवाचो आधार विचारताय तुका आधार मेळना. हांगासरली साबार जाण आमी कार्य जालें वयज मेलो म्हणल्यार बरी जेल्या खंडीत देवाचो आधार आमकां ना. आज हांव तुमकां दाखोवन दिता देवाच्या उतरां मुखांतर हर एक घडी हर एका म्हज्या घडितांत बरें या वायट कंत या बेजाराय दीस या रात या गरम या थंड पावसिल्या दिसांत या गरमेच्या दिसांत या थंडायच्या दिसांत हें चिंतेन आसतना हर एक घडी हांव देवाचेर पातयेनी दवरून आसा तर देवाचेर म्हजो भरवसो दवरून आसा तर देवाचेर म्हजो भावार्थ दवरून हांव जियेता तर भाव भयणीन हांव तुमकां सांगता फाटल्या 18 वर्सांनी एक दिसी एक घडी हांव कालू बोलू जावंक ना. जायतें बरें जालें वायटय जालें कश्ट आयले सुख आयले पूण हांव एक घडी कालू बोलू जावंक ना. कित्याक तुमी ह्या घडये खातीर मात्र देवाक उलो मारतात. या आकांतांतलो या पिडेंतलो या कश्टांतलो या कंती बेजारांतलो या दुस्माच्या हातांतलो या काळोखांतलो न्ही गे
तुझो आनी म्हजो आमचो भावार्थ कसो आसा जंय गी म्हळ्यार भावां भयणीनो आमी वाचता जुवांच्या त्या वांजलांत अवस्वर 14 आनी ओळ 1 आनी 2 कितें म्हणटा ऐका. जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 14 ओळ 1 आनी 2 जेजू कितें म्हणटा ऐका. जेजून म्हणली ती उतरां जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 14 आनी ओळ 1 आनी 2. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 and 2. तुम्ही कळवळची नाही. तुम्ही खळवळचे नाही. जेजू कितें म्हणटा तुम्ही खळवळचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा. तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेर विश्वास दवरा. म्हजेर विश्वास दवरा. परत्यान वास. तुम्ही कळवळची नाही. हांगासर तुम्ही कोणेच कळवळचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेर विश्वास दवरा. म्हजेर विश्वास दवरा. 2 दिसां बैला गांवांतून एकलो भाव म्हाका फोन करता. नांव म्हाका सांगूंक नाका. पयले पटी ताणें फोन करचें. खंय तान उलयताय गी म्हळें हांव पालान्या गांवांत कुयेरतान उलयतां म्हणलो. नांव कितें गी म्हळें. नांव सांगलें ताणें. हांवें सांगलें कितें खबर. फादर म्हजी बहीण म्हणलो. कितें जालें. म्हजी बहीण आतां कोमाक गेला देखून तुम्ही ताजे खातीर मागात जाय म्हणालो. तुजें नांव. ताजें नांव सांग. तुजे बहिणीचें नांव सांगलें. तुजो गांव खंयचो. गांवांतलें नांव सांगलें. कोमाक केदाळा गेला. अशें जालें पाद. अशी पिडा आयिल्ली. अशें दाक्तर अशें येयल्लें. ताका दाक्तरान वय एनेस्थेशिया दितना चड डोस दिवन आज ताका सिरियस कोमांत म्हणून. हांवें सांगलें कोमाक येच्या पयलें एक पटी तरी मागोंक तुवें फोन केल्लें विचारलें. तुजी बहीण कोमाक वेच्या पयलें तुज्या बहिणीक दाक्तर अशी वरच्या पयलें तुज्या बहिणीक पिडा येताना एक पटी तरी तुवें फोन केल्ले. कित्याक करूंक नाय. त्या दाळा तुका देवाचे भरवसो ना. त्या दाळा तुका देवाचे पत्ये ना न्ही. हांगासले जायते तुम्ही संकट बंदागे वेंकटरामन आनंदले देव नाका. पण म्हाका तशें न्ही भावा भयणीनो. केन्ना म्हाका देवाची वळख जाली त्या दिसांत त्या घडयेंत आज पर्यंत निमाणी घडी पर्यंत म्हजो भावार्थ म्हजो भरवसो म्हजे पत्येनी देवाचेर सुख आशिना आलाशी ना उणी जावची ना. तुम्ही सगळ्यांनी सांडल्या रे केंडल्या रे. तुम्ही कोणे कितें सांगल्या रे. म्हाका आसलो देवाचेर भरवसो पातयेनी उणो जावचो. कित्याक जेजू म्हणटा तुम्ही कळवळचे नाही. आदल्या सोनवार हांवें तुमकां सांगलें फादर तुम्ही कंत करिनाकात. हांव आसा हांव तुमच्या खातीर मागता म्हणालो एकलो भाव फोन करून. म्हाका कंत ना साहेबा म्हळें. म्हाका कंत ना साहेबा म्हणटा ना फादर कंत करिनाकात फादर कंत करिनाकात फादर म्हणटा. हांवें सांगलें आतां तूं सांगता देखून कंत करीचे पडली म्हळें. थोड्यांक कुट्टून उलोवची सवय. तूं भियेनाका. भियेला हो पुक्केला. भियेला हो पुक्केला आनी म्हणटा तूं भियेनाका. हाका जाता पुकू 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 पुकू. कोण देवाच्या हातांत आसा देवाचे पातयेनी दवरनासा देवाचे भरवसो दवरनासा तो भियेना. 2 दिसां पयलीं आनी एक फोन आयलो म्हाका बंबयतावन. हांगा केदाळे रेत्रे घेवच्या गांवाक आयल्या हांगासर धांवून येवच्या त्या बहिणीन त्या शेजारच्या भावा खातीर म्हाका फोन केलो. म्हळ्यार फादर अशी अशी परिस्थिती आसा. त्या भावाक खबर ना पूण ताका आतां कॅन्सर तोंडांतलें आनी ल्हान प्राय ताजी. तुमी ताका तिगे फोनाचेर उलोवन मागा म्हणलो. फोनाचेर उलयतना देवान सारकें म्हाका दिली सारको संदेश दिलो आनी दोळ्या मुखार जम्यान म्हाका दाखोवन दिलें. हांवें त्या भावाक विचारलें नांव विचारलें आनी ताका हांवें खबर आसा की म्हणून विचारलें तुजी आतां कॅन्सर पिड्या खंयच्या स्टेजीर आसा. ना फादर सुरू जाल्या मात्र म्हणालो. पूण ताच्या पयलेंच म्हाका हांवें सांगलें ना तो लास्ट स्टेजीर आसा आनी ताका बादशा विना थोड्याच दिसांचें जिविताचें उरला थोड्या दिसांनी तो अंतरता. पूण ताका सांगूंक जायना देखून हांवें ताच्या आवय कडेन उलोवंक खुशी व्हेली आनी आवयक सांगलें बाय आता तुझ्या पुताक ताच्या कुडीची भलायकी तुवें फाटीन जोडूंक साध्य ना.
डाक्टरा वरवीं साथ देना वखता वरवीं साथ देना आनी देवी ती कुशी वरिना म्हळ्यार तुज्या पुताक आतां जाय आत्मीक भलायकी ताजो आत्मो बचाव जावच्या खातीर देखून ताका आतां आत्म्याचें खाण दिया आनी केवल ताका धैर्य दिया बऱ्या मरणाक ताका तयार करा म्हळ्यार तुमी सांगनात हांव सिधा सांगता भियेनाकात कित्याक मरच्या मनशाक मरणाच्या तणीर आशिल्ल्यांक आमी तांच्या आत्म्याची बाचावी जोड दिवन तांकां तयार करीचे सोड न्हू कांय जायना तूं बरो जाताय तूं गुण जाताय वय तुवें गुण जावंक आसा आतां कुडीन न्ही आनी एका भावाचे म्हाका फोन आयले वयल्या वयर फोना केल्या प्रमाणे घडये घडये मेसेज धाडटालो फादर कशें म्हणी एक पोटी म्हाका बचाव करा फादर आनी पियेना फादर म्हणजे लिव्हर पुराय फुगोवन फुटोंक जाला फादर एक पोटी म्हाका बचाव करा फादर एक पोटी म्हाका बरो करा फादर म्हणून म्हाका उलो मारता हांवें सांगलें तुका बरें हें करचें आतां एकच तुजी कूड बरी जावची न्ही तुजो आत्मो पयलें बरो जायचे देखून तो बरो कर म्हळें हांवें ताका देखून भाव भयणीन आमी कळवळटाव केदाळा आमच्या कुडीची गरज म्हणून समजून आमी कळवळटाव आमचो आत्मो केदाळ आसत आमी कळवळटाव आमकां जायत्या जाणांक आमच्या कुडीची बचावी जाय कुडीची भलायकी जाय आनी थोडे दीस रावंक जाय आनी थोडे दीस पळोवंक जाय आनी थोडे दीस खावंक जाय आनी थोडे दीस जेवंक जाय आनी थोडे दीस म्हाका माजा मारूंक जाय न्ही पण जर तर तू देवाच्या हातांत आसाय तू खंयच्याय की फिकीर करना देव जाणा हाज्या पयलीं हांवें सांगलां भितरली पेकोनी म्हणली शिकोवन दितना देव तुजें हांव आसा पळय तें बरोवन दवरलां एक सेकुंडी चड या एक सेकुंडी उणें तुका ना भियेनाकात देखून तुवें आनी हांवें आमी कशें आसाचे म्हळ्यार निर्भीत म्हळ्यार यावा भीती इल्लादे निश्चिंत कसलीच चिंता करिनाशें या खंत करिनाशें आनी तें तुका भोगता तुका आनी म्हाका आमकां कांयच कितेंच उणें ना देखून जेजून म्हणलें उतरां तुमी कळवळचें न्हय तुमी म्हजेर विश्वास दवरा तुमी बापाचेर विश्वास दवरा बाय परत्यान वास तुम्ही कळवळचे न्हय देवाचेर विश्वास दवरा तुमी देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा पळय न्ही कोणाक देवाचेर विश्वास आसा कोणाक जेजूचेर विश्वास आसा भाव भयणीनो ती सलवानान थोड्या हप्त्या पयलें म्हाका एक मेसेज आयली इंग्लिशान आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली म्हणून आय विल विन बट नॉट इमिडिएटली डेफिनेटली म्हणून समजालें तुमकां हांव जय तेव्हा जातलो बेगीच न्ही पूण खंडीत कितें म्हणटात तुमी हाजो अर्थ कितें हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत गाडी स्टार्ट करणं हांगा कोणा ड्रायव्हिंग येता गाडी स्टार्ट करणं तुज्या फर्स्ट गेरीर तावन एकच स्पीडार वचपाचें म्हणून फिफ्थ गेरीर गेल्या कितें जाता गाडी तुजी बंद पडटा वय कित्याक फर्स्ट गेरीर तो फिफ्थ गेरीर वचोंक जाता त्या प्रमाणे आमी स्पीड सोडोन वेताना मागीर वचाचे वय त्या प्रमाणे हांगा आसली साबार जाणां कितें चिंतात साबार जाणांक पळयलां हांवें सांगलां तुज्या भावार्थान थीर राव तुज्या पत्नीन घट्ट राव आज न्ही आजच जायचे म्हळ्यार एक पटी आयलो वचून पळया थंय सगळ्यां कडेन एक पटी वचून येतात काही जायना मागीर निमाणे खंय कांय बरें जावना मागीर दोरी सोदतात भावां भयणीनो हांगा आसले आमकां जायत्यांक आमसोर खंयच्यात देवान दिताना आमसोर दुसऱ्यांनी धाकटरां म्हळां तुमकां एक ल्हानशी गजाल सांगता एकली बायल आपल्या घोवाक धाकटराशी व्हरून गेली आनी म्हणाली फादर डॉक्टर म्हजो घोव कश्ट जाता म्हणून डॉक्टरान ताजी पिडा सोदून काडली वकात दिलें भियेनाका वकात दिता म्हणून
ताणें दिवनूच गेलो बायली सारनंत गेली आनी कितलो तेंप आनी थोडो तेंप तर ताजे उपरांत तरी तो बरो जातलो गी म्हूण विचारलें बायलेन. आतां इतलो तेंप वकात कन म्हजो घोव बरो जातलो गी म्हूण विचारतना डाक्टर म्हणालो की तो बरो जायना पूण ताजी पिडा तूं स्विकार करताय म्हणालो की. म्हळ्यार तुका ताजी पिडा कितें म्हूण कळोन ओ म्हजो घोव पिडेस्त तूं घोवाक त्या पिडेस्ताक तूं स्विकार करूंक शकताय आनी निमाणी घडी पर्यंत ताजी तूं सेवा करूंक शकताय मोग करूंक शकताय म्हणालो की. भावा भयणीनो जायते फावटी आमकां कश्ट आसोनी थोडे कश्ट माथार घेवन खंतीन बसतात. पिडा सगळ्यांक आसा ऐका हांव तुमकां 2 दाखले दिता. एक आमची पिडेस्त तिका कळीत आसा ही पिडा मारेकार पिडा तिका मरणाक तयार करता म्हणून. पूण त्या भयणीक हांव पळयलां कितले फुडें हांव गेलां तिच्या तोंडार हांसो आसात. तिच्या तोंडार केदाळे हांसोत ती भियोंक ना. तितलें म्हणटाली फादर देवान म्हाका गूण करिना जाल्यार म्हणी सोसूंक म्हाका कुरपा दिल्यार पुरो म्हणून. आनी एका मनशाक हांव भेटलो पुरपूर म्हळ्यार पुरपूर देवाक पुरपुरता पुताक पुरपुरता तिची सेवा करतल्या सुनेक पुरपुरता नातवांक पुरपुरता उठुल्या बसल्या हर एकल्याक ती पुरपुरता. पळया न्ही एकल्याक मारेकार पिडा खंडीत मरता म्हणून कळल्यार हांसोन आसा देवाचेर भरोसो पातयेनी दवरून देव म्हाका कुरपा दितलो म्हणून आसा. पूण आनी एकली तिच्या उतार प्रेर आसा ल्हानशी पिडा जाल्यार त्या ल्हानशा पिडे खातीर सगळ्यांक कितें दुर्सादा. कित्याक एकल्याक पातयेनी देवाचेर आनी एकल्याक पातयेनी मनशांचेर. देखून भावा भयणीन हांगा आसलेल्या सर्वांनो जर तर तुमची पातयेनी देवाचेर तुमचो भरवसो देवाचेर तुमचो भावार्थ देवाचेर आसा तर कितें आयल्यार कितले कश्ट आयल्यार तुम्ही ते स्विकार करता सोसून व्हरतात. आनी जर तर तुमची पातयेनी भरवसो मनशांचेर तुम्ही सोदून वेतात हाजे तावन गी ताजे तावन गी कोणा तावन म्हाका कुमोक मेळात या सुटका मेळात म्हणून आमी मनशांक सोदून वेता. देखून देवाचेर तुजी आनी म्हजी आमची पातयेनी घट करची चड गरजेची. आतां पातयेनी म्हळ्यार कितें भावार्थ म्हळ्यार कितें बरवसो म्हळ्यार कितें खंडीत जावन देवाचेर हांवें बरवसो दवरलेल्या वरवीं पातयेनी दवरलेल्या वरवीं देवाक हांवें स्विकार करन भावार्थान हांवें सत मानलेल्या वरवीं कितें जाता म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दिता. ऐका हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वरीक करा आनी वळ 1 आनी 2 Hebrews chapter 11 verse 1 and 2. सांग पावलो आमकां देवाचेर पातयेनी दवरचें म्हळ्यार कितें ह्या देवाक भरवशान आमी उलो करचें म्हळ्यार कितें सांगता हेब्रेवांक बरोवन chapter 11 verse 1 and 2. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो. कितें बरवशान तूं देवा लागीं मागताय ते खंडीत तुका मेळटलो म्हणल्यासो थारो. आनी आमकां दिसना त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. दिसना देव आमकां दिसना देवाची कृपा आमकां दिसना देवाचो आदार आमकां दिसना देवाची सकत आमकां दिसना देवाचो मोग आमकां दिसना देवाचो उजवाड आमकां दिसना देवाची दया मागीर खाकलूत कितें म्हणल्यार तुका म्हाका आमकां दिसना. पूण देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर सत मानलेल्या वरवीं दिसनातल्या संगती विशयांत खात्री. देखून भावा भयणीन हांव तुमकां एक दाखलो दिता. 3 दिसां पयलें UK तावन इंग्लंडा तावन अनिल म्हणल्या एका भावान म्हाका फोन केलो. तो केदाळे म्हजे कडेन उलयता फोनाचेर आनी कळनासतना देवाचें उतर आमच्या वेबसायटीचेर dmsworld.in तो पळोवन आसा. तो म्हणालो फादर आज दनपारां म्हजी पोतीन पयले फावटी ड्रायव्हिंग टेस्टाक येता. इंग्लंडांत ड्रायव्हिंग टेस्ट पास जावचें म्हळ्यार उण्यार उणे 1 या 2 लाख करचे अशें कोणी पास जायनात खंय आनी उण्यार उणे 7-8 फावटी वचून टेस्ट दिल्या शिवाय पास जायनात खंय. देखून हो अनिल म्हणटा आज पयले फावटी म्हजी बायल ड्रायव्हिंग टेस्टाक येता देखून तुमी तिचे खातीर मागा म्हणालो. हांवें सांगलें हांव मागता अनिल पूण तुज्या बायलेक सांग कीर्तन 23 सरसभर म्हजो गवळीक कांयच म्हाका उणें ना 3 फावटी वाचून जेजूच्या नांवान सोमिया आज ही टेस्ट तुवें दिचे
आज म्हजे हात तुवें धरीचे, म्हज्या पांयांक तुवें बॉल दिचे. आज ह्या म्हज्या टेस्टांत, ड्रायव्हिंग टेस्टांत तुवेंच म्हाका चलोवन व्हरीचे म्हणून माग आनी वस म्हळें. सकाळी जालें म्हाका फोन केला भाव भयणीनो. हांवें सांगलें आतांच ह्याच घडये तुवें सांगलें देखून हांव मागता तुज्या बायले खातीर, पूण ताकाय किर्तन 23-3 फावटी वाचून अशें मागणें करून वचोंक सांग म्हणून. राती आनी येयला सो म्हाका परत्यान फोन. फादर सोम्याक अर्घ फादर म्हणालो. म्हाका कळ्ळें म्हळें हांवें. सविता फर्स्ट टायमूच पयले फावटीच ताच्या ड्रायव्हिंग टेस्टांत पास जाला आनी ताका लायसन्स मेळ्ळें म्हणालो. आनी ताच्या इन्स्ट्रक्टरान सांगिल्लें खंय ते एकदम कितें नर्वस, कितें एकदम कलबुल जाला, ताका सारकें प्रॅक्टीस ना म्हणटालो खंय. आनी हेंच जेजूच्या नांवान गेलें, जेजूच्या नांवान ताणें टेस्ट दिली आनी पयल्या टेस्टांतच भाव भयणीनो ताका ड्रायव्हिंग टेस्टांत इंटरव्यूंत पास जालें. हांवें इतलें सांगलें देवाचेर बातयेनी दवर, जेजूच्या नांवान वस जातलें वस. ह्या भयणीक मात्र न्ही, जायत्यांक हांवें भरोसो दिला. भरोसो म्हजेर न्ही, म्हाका आसलो तसो भरोसो तुकाय ताजेर आसाजे, म्हाका आसलो भावार्थ तुकाय ताजेर आसाजे. हांव कशें देवाचें उतर दिता मात्र न्ही, सत मानता देखून तुवें तें सत मानदिजे खंडी जाता. देखून भाव भयणीनो हांवें तुमकां सांगलां, आतां हांवें सांगता, आतां तुमी हांगासर हांवें देवाचें उतर दितना आयकोवचें. हाज्या पयलें तुमी आयकलां थोड्यांक. आनी हाज्या पयलें 3 कडेन व्हडलीं 3 रितीर मंदिरां सुरू केल्लीं, स्थापन केल्लीं, तुमी पळयल्यांत. थोड्यांनी त्या विशयान समजून घेतलां. आमच्या दैवीक उलो रितीर मंदिर सुरू करतना म्हाका एकच ताळो आयकलो, वोस मुल्की. थंयसर म्हाका महिमा हाडचें तसलें काम तूं कर, तितलेंच. 2000 इसवेंत म्हाका साक्रामेंता मुखार आयकोंक मेळिल्लीं उतरां 2000 जुबलेवाच्या वर्सा साक्रामेंताच्या आराधना वेळार देवान म्हज्या कानान घाल्लीं ती उतरां, वोस मुल्की. थंयसर तूं म्हाका महिमा दी. आयलो 2001 इसवेंत आयलो. 2 वर्सां सेमिनारींत रावलो थंय दमस्कट्टे. आनी म्हजें काम रितीचें काम मुखारसून व्हेलें. आनी तेन्ना हांव देवाच्या ह्या मिसावा खातीर जागे पळोवन आसलो. सगळ्या साऊथ कॅनरांत, उडुपींत, बांदूर पर्यंत ह्या सायडीर. आनी तिशीन खंय उतरण बेळाक वंजेश्वर तिशीन आनी इशीन कारकोळ बेलतंगडी तितून पर्यंत जायते जागे, रोडाक लागीं आसले जागे, सुमार 60 जागे 2 वर्सांनी. 2001, 2002 ह्या 2 वर्सांनी 60 जागे पळोवन कुंचो जायत म्हण चिंतून आसतना परतान म्हाका सांगलें, पिशा. हांवें सांगलें, वोस मुल्की न्ही, बेलतंगडी न्ही, बांदूरू न्ही, बेळा, मुल्की. तुका दिता मूळ की, मुळाची की. ते दाळा भाव भयणीन देवान दाखयलो तो जागो. आनी तो असाध्य मनीस जाल्या तुमकां या म्हाका आनी कोणाक असाध्य. हातांत एक नया पयसो ना. हांव म्हजें ट्रान्सफर ऑर्डर काडून आयलां, थंय सेमिनारींत रावलां. म्हज्या खर्चा कांय दिल्लें कांय नात आनी ऑफिस म्हणलें ना कांय ना. आनी तो जागो तांचे कडेन उलोवन निमाणें दिता म्हणटाना दिता म्हणाले कितल्याक, एकऱ्याक 40 आनी 5 लाखां लेखान. आनी 3 वांट्याचो एकल्याचो 1 एकरो 15 सेन्स आनी एकल्याचो 1 एकरो 25 सेन्स आनी एकल्याचो 3 एकरे 70 आनी 4 सेन्स अशें तेगाय दिता म्हणटाना हांवें चिंतलें कशें हेचें, कशें मुखार वचचें. 5 एकऱ्यांक सरी सुमार 1.5 करोड चड कोणा कडेन आसा, हांगा देडकी ना. त्या खातीर हांवें आमच्याच सैऱ्यां पैकी एका भयणीक एक रिसीट बुक करून दिलो. आनी एका भावाक म्हणजे सांगता केदार रितीच्या भावाक आनी एक ताज्या हातांत एक बुक दिलो की वसा येयलें दान कलेक्ट करा म्हणून. तांणी बुकान गेले 1 म्हयनो 2 म्हयनो 3 म्हयने उपरांत हांवें विचारलें कितलें कलेक्शन जालां. ती भयण म्हणाली 3 म्हयन्यांनी आळेपा जर इतले मात्र कलेक्ट जाल्यात. कितले की म्हळें हांवें 500 रुपये म्हणाले. त्या भावाकडे विचारलें, तूं कोडयाच्या जायत्या भावा बिझनेसमॅन आसा गेल्लो न्ही, कितले कलेक्ट केले 3 म्हयन्यांनी म्हणून त्या भावाकडे विचारतना ओट्टू 2000 मात्र म्हणालो. तर 2500 2000 आनी 500 2500 काणयोन मिसांव करून जाता गे. हांव
जेजू लागी उलोवन आसा मागोवन आसा ताका जेजून म्हज्या मोतीन घाली कस उतार पिशा कोणे भीक मागोवंक सांगला तुका म्हणालो तुका भीक मागोवंक कोणे सांगला म्हजें काम तूं कर तुजें काम हांव करता म्हणालो आनी तुज्या उजव्याक पळय ते हांव बसून आसल्या जाग्यार उजव्याक वय आनी दाव्याक ल्हानशें एक बुक शेल्फ आसलें तुज्या दाव्याक पळय त्या बुक शेल्फान कितें आसा पळय म्हणटना म्हजी दिश्ट गेली त्या एका डिरेक्टरीचेर आनी तातूंत आसली एक डिरेक्टरी आनी बेंगलोरच्या आमच्या कोंकणी भावांची नांवां आनी एड्रेस तातूंत आसली कित्याक कोंकणी भावां भयणीक हांवें 5 वर्सां थंय कळनासतना रेतीर दिल्या बेंगलोर देखून ती डिरेक्टरी म्हाका दाखयली आनी म्हणलें देवान तातूंत एड्रेस आसात 1200 कोंकणी भावां भयणीचे एड्रेस बेंगलोर आसलेल्या भाव भयणीचे एड्रेस आसात एक अपील तयार कर तांकां तूं धाड ती कोण म्हणून तूं नेनाय आनी तूं कोण म्हणून ती नेनात भियेनाकात पूण ती कोण म्हणून हांव जाणा आनी हांव कोण म्हणून तांतल्या 1200 पैकी जायतीं जाणांत देखून म्हज्या कामा खातीर तूं धाड म्हणून तशें भावा भयणीनो आमी कोणाचे काण घेवन एक 15,000 करसून 1200 लोकांक आमी हें धाडलें काले अपील धाडलें कित्याक वो एकलो भाव 1.15 सेंसाचो जागो दिवंक तयार आसली ती तो काण घेवच्या खातीर 15 लाख दिवन उरलें हांव तुका इल्लें कर दिता म्हणल्यार गोप्पारलें ती देखून अशें अपील केलें धाडलें तुमी पातयेना तांकां 3 म्हयन्यांनी उट्टू जाल्ले 2,500 पण देवाचे उतार आयकोन देवाचेर भरोसो दवरून हांवें सुरू केलें काम धाडलीं हांकां कोण म्हणून हांव नेना आनी हांव कोण म्हणून ती नेनात पण देवान सांगिल्ल्या प्रमाणे देव कोण म्हणून तांतली 12 जाणात आनी तांतल्या पैकी कोणा मुखांत कुमोक धाडीचें म्हणलें देव जाणा तुमी पातयेनात म्हयन्या भितरच येवंक सुरू जाले 1,000 2,000 थोड्यांचे 3,000 थोड्यांचे 5,000 थोड्यांनी आनी 10,000 तुमी पातयेनात म्हयन्या भितरच आमी तांकां ह्या भावां भयणीतून आयिल्लो आयवाज कलेक्ट करून 15 लाख ताका दिवन जागो रेजिस्टर करून माटो घालून रेतीरो सुरू करून रेतीरेंत आयिल्ल्या बरीच ताका दिवन आज तो 100 एकर जागो आनी तांची काडटोना आनी सगळी अभिवृद्धी 4 वर्सांनी देवान ताचे उतार सत मानलेल्या वरवीं ताका तें साध्य म्हणलें दाखोवन दिलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी त्या जाग्याक जावं दी त्या काडटोनाक जावं दी कोणातून भायली जावं दी ह्या संस्थांची जावं दी वडिलांची जावं दी कांय कुमोक येवं ना भियेनाकात हें सत हांवें सत मानच्या हांवें पातयेवच्या देवान म्हाका जाणून घालूंक ना तुमकां हें घाली ना भियेनाकात हर एका घडी हर एका कामांत हांवें पळयलां देखून कितें करताय देवाच्या नांवान देवाक महिमा दिवच्या खातीर कर सुफळ जाताय तुज्या महिमे खातीर तुज्या माना खातीर तुज्या मर्जे खातीर तुज्या गरजे खातीर केल्यार चलवताय देखून भाव भयणीनो आज म्हाका हें जाल्लें बरें पण देवाच्या महिमे खातीर देवान म्हाका फाव केला हांवें तुमकां सांगलें आदल्या सोनवारा एक बहीण म्हाका म्हणटा फादर त्या भावाचो म्हाका फोन नंबर दिया ताणें मागलें आनी आज म्हाका फावो जालें सांजे भितर म्हजी पुराय कुडां भाड्याक दिवची कुडां भरती जाली त्या भावाक म्हाका देव बरें करूं म्हणाचें म्हळें हांवें जाल्यार त्या भावाक देव बरें करूं म्हणूंक नाका देवाक पयलें अर्गांदी देखून भाव भयणीनो आमी दीस देवाक महिमा हेंच आमी पळयता देवाचेर पातयेनी दवरलेल्या अब्रामाक कितें जालें उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 12 वळी 1 ते 4 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 12 and verse 1 to 4 अब्राहमान देवाचेर पातयेनी दवरलेल्या वरवीं अब्राहमान देवाचे उतार स्वीकार केल्ल्या वरवीं कितें जाता ऐका जेनेसिस चॅप्टर 12 verses 1 to 4 सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दैजा गोत्रामदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर ऐकालें गी भाव भयणीनो बापूय आसा आवय आसा भाव भयणी आसात दैजी आसात गोत्री आसात ताजो म्हणलो गांव आसा ताजो म्हणलो देश आसा ताजी म्हणली आस्त बदीक आसा पूण देव कितें म्हणटा अब्रामाक वास परत्यान वास तुज्या देशांतलो भायर सर तुज्या दैजा गोत्रामदलो तुज्या दैजांतलो पैकी भायर सर आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो तुज्या बापायन बांदून दवरलेल्या त्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतां आनी हांव तुका दाखयतां त्या देशाक वच पळय न्ही आमी केदाळ म्हणटा न्ही आय एम सेक्युअर हांव हांगा भद्र आसा म्हाका म्हजी म्हणली आसात म्हजो म्हणलो गांव
मुझे म्हणले नाव, मुझे घर, मुझी आस्त, मुझी बदीक सगळे आनंगी. पण देव अब्रामा म्हणटा तुझ्या देशांतलो भायर सर, तुझ्या गावांतलो भायर सर, दायजांतावन भायर सर, गोत्र्यांतावन भायर सर, आणि तुझ्या आवय बापाच्या घरातावनी भायर सर, आणि हांव दाखयता त्या देशाक वच. म्हज्या मिसांव पयनार म्हाका कोणी सांगत नातली. मिसांव पयन म्हळ्यार आमच्या ह्या भारत देशातून हांव भायर वेताना हांव एकलोच वेतालो. कोणी नातली, गायन करची नात, संगीत करची कोणी नात, या देवाचे उतार वाचूंक कोणी नात. इतली फाटल्या 18 वर्सांनी कितलो हर एक घालपाच्या सर राष्ट्रांनी 2-2, 3-3 थोड्या फावटी 4 कडेन 4 फावटी अश्यो रित्यो दिल्या रे. या सर मिसांव पयनांनी म्हाका म्हणलेलें धैर्य एकच, अब्रामाक सांगलें उतरां वच, हांवें दाखोवच्या जाग्याक वच, आनी हांव तुका दाखयता त्या देशाक वच, हांव तुका दाखयता त्या देशाक वच, हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजायतलो, हांव तुजे तावन. पळया गे देवाच्या हातान पडलोय तुजे तावन. या फाटल्या दिसांनी भाव भयणीनो कावन्सिलिंगाक आयली म्हजे सरशी, आनी तांकां तांच्या पंजा तावन, आजा तावन, बापाय तावनी कांय बरें जावंक ना. पळोवंक गेल्यार पंजा तावन, या आजा तावन, या बापाय तावनी आशिर्वादां देवून येवच्या बदलाक शिराप म्हणल्या बरी, माल दिसाव म्हणल्या बरी देवून आयला. देखीन हांवें सांगलें कशें अब्रामाक विंगड केलो त्या प्रमाणे देवान तुका आतां विंगड करीत जाय, आशिर्वाद देवून येवचे तुजेर, तुज्या बायलेचेर आनी भुरग्यांचेर, तुजे तावनी एक नवी संतत. हांगा आसलें तुम्ही जर तर या घडी तुम्ही म्हणटात नाव कश्टांत आसा, हे पयले हांव देवून आयला, म्हज्या बापायन केल्लें हांव भोगता, म्हज्या आजान केल्लें म्हज्या बापायक जालें, बापाय तावन म्हाका आयलें म्हणून तांकां दुसरोन कांय प्रयोजन ना. हांगा तावन आज देवाचेर पतीनी दवरून, देवाचेर भरोसो भावार्थ दवरून, मुजे तावन एक नवी रसन, मुजे तावन एक नवी कुळी, मुजे तावन एक नवें जनांग, मुजे तावन एक नवो राष्ट्र. हे खुशीवर भाव बहिणीनो, मुजे तावन जावं बरं म्हाका म्हज्या बापाय तावन मेळोंक ना, बापाय दुसरा नाका, मुजे तावन. आमी आमच्या मालगड्यान दुसरोन कांय प्रयोजन ना, हे आमच्या आतांच्या वडिलांकी दुसरोन कांय प्रयोजन ना, तांणी दिवंक ना, तांणी दिवंक ना, आसूं दी तांकां मेळोंक ना, दिवंक ना. तुवें आतां जोडयेत तुज्या भुरग्यांक दिवेत. आयच्या पेपरार धर्मस्थळाच्या धर्माधिकारी हेगडेन तेंच सांगलां, आवय बापायनो भायर तावन मेळना तुमच्या भुरग्यांक, संस्थांत मेळना तुमच्या भुरग्यांक, आनी कोणातावन तरबेती मेळना तुमच्या भुरग्यांक, तुमच्या भुरग्यांक तुमी तरबेती दिया म्हणून आयच्या पेपरार आसा. तुमच्या भुरग्यांक सारकी मार्गदर्शन, सारकी वाट तुमी दिया आवय बापायनो. देखून भावा बहिणीनो कोणा दुसरोवचे नाका, आमी कॉलेजीन घालले तांणी कांय समा करून आमच्या भुरग्यांक, तेच समान जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक कशें जमा करचें तांणी. आमी हॉस्टेलान दवरले आमच्या भुरग्यांक, समा करून तांणी, अरे तेच समान तुमची भुरगीं कशी समान व्हरची. आमची भुरगीं समानात, आमी तू समान जाल्यार आमची भुरगीं कशी समान आसची. देखून भावा बहिणीनो भुरग्यांक दुसरो कांय प्रयोजन ना. देखून अब्रामा तुजे तावन, थंय वास, थंय मुखार वास, तुजे तावन, हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजायतलो, तुजे तावन हांव एक व्हड परजा उपजायतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो, आनी तुजें नांव वर्तें करतलो, तुजें नांव वर्तें करतलो. पळया न्ही भावा बहिणीनो, तुजें नांव वर्तें करतलो, आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. पळया न्ही देखून भावा बहिणीनो देवाच्या हातान पडल्या शिवाय आमी जायना आशिर्वाद, आमी जोडिना आशिर्वाद. देखून आमचे कडेन ना, देखून आमी दिवंक शकना. समजता तुमकां? देवाच्या हातान आमी पडुल्ल्या वेळार आमकां मेळटा आशिर्वाद. आमकां मेळ्ळा जाल्यार आमी हेरांक दिवेत, आमकांच मेळोंक ना जाल्यार आमी कशें दिवेत. हे समजून घेया. आणि तुका आशिर्वाद मेळाचे देवाचो वडो जेजून म्हणलें तुम्ही कळवळचे न्हय, म्हज्या बापाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा.
देखून आज हांव तुमकां सांगता, हांवें आशीर्वाद जोडला जाल्यार संवसारांत हांव नाही. आज जर तर हांवें आशीर्वाद जोडला ह्या संवसाराच्या खंयच्याय मनशांत हांव नाही. आज म्हाका आशीर्वाद मेळ्ळा तर हांव सांगता तुमकां भाव भयणीनो, देवात हांव. देवाचे उतार हांवें सत मानलेल्या वरी, देव आसा म्हणून हांवें स्वीकार केल्ल्या वरी, देवाक साध्य म्हणलें म्हाका 100% हांवें तें मानून घेतल्या वरी. आनी हांव सांगता हांवें आशीर्वाद जोडला. तुमच्या लेकार हांवें जोडूंक ना जावं पुरो. ताका मान दिनात, ताका महिमा दिनात, ताका पदवी दिनात, ताका अधिकार दिनात, ताका बसका दिनात, ताका व्हडलो संस्थेचे डिरेक्टर जावन दिनात. ते पळय तुमकां, म्हाका नाका. आज देवान दिल्ली ती जानवाय जावन दी, सता नितीची जानवाय जावन दी, देवाची वळख जावन दी, देवाची कृपा जावन दी, धैर्य जावन दी, बळ जावन दी, भलायकी जावन दी, जानवाय जावन दी, हर एक कार्याचे आधार आनी आशीर्वाद जावन दी. संसार देव सकाना देव दिता आनी केदाळा दिता. अब्रामाक देवान सांगलें देखून तो सत मानता आनी तो वेता गिना, वेता गिना. ताच्या दायजांक सोडून गोत्र्यांक सोडून वेता गिना, ताचो देश सोडून वेता गिना, देवाचे उतार स्वीकार करून वेता गिना ना, वेता. अब्रामाक कळीत नासलें खंय वेता म्हणून, पूण ताका कळीत आसलें कोणा संगी कोणा सोवे तो वेता म्हणून. Abraham did not know where he was going. Abraham did know with whom he was going. कोणा सांगता येतलो तो? अब्राहम कोणा सांगता गेलो? सांगा. ताजे बैले सारा सांगता वय मू, ताच्या बापल्याच्या पुता लोता सांगता वय मू, सांगा. हर एक म्हजे मिसांव पळयन, हर एक पडी, हर एक म्हजे खाम हांव सुरू करतना भाव बहिणीनो तुम्ही पातये ना पातया. देव म्हजे सवय आसा, देव म्हाका रक्तान सांबाळता, सोलोन व्हरता म्हणून हांव पातयेवन हांव सुरू करता आनी तशेंच केलां येदोळ आनी मुखार तशेंच करता. बेनाका. देखून ते तुमच्या मोतीन घट्ट आसा जे म्हजो देव म्हाका सोडिना, म्हजो देव म्हाका सांडिना. 2 हप्त्या पयलीं हांवें तुमकां ती शिकोवन दिल्या आनी ती आसा VCD आसा, DVD आसा. भिये नाका म्हणली. कोणाय कसलें भे आसा तर तुमचे तर ती DVD परत्यान ऐका. भिये नाका म्हणून ती शिकोवण्याची VCD आसा, DVD आसा आनी कंतारांची CD आसा. हांव जियेता, धैर्यान जियेता, कृपेन जियेता, सक्तेन जियेता, जनवान जियेता, पदवेन जियेता, अधिकारान जियेता, जैत जोडून जियेता. आनी कित्याक साध्य म्हणलें तुमकां कळटलें. देखूनच आमी वाचता एब्राम बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 11 आनी वळख 8 आनी 9 कितें म्हणटा ऐका. Hebrews chapter 11 verse 8 and 9. भावार्था वरवीं ते अब्रामान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो. पळया न्ही गे भाव भयण, भावार्थान अब्रामान देवा पळयले. सांगा. तुका आनी म्हाका आसली दोतोन अब्रामाक आसली. पयल्या कुंभाराची दोतोन तुका आनी म्हाका दिल्ल्या बरी अब्रामाक दिल्ली. ह्या इतल्यो रेतिऱ्यो दिवन, देवाचे उतार दिवन, देवाची वळख दिल्ल्या बरी अब्रामाक कोणें दिल्ली. ह्या अब्रामाक तुका आनी म्हाका वाचूंक मेळच्या बरी पवित्र पुस्तक वाचूंक मेळिल्ले. सांगा. ह्या खंय तरी ताका संस्थांत ह्या सेमिनारी तरबेती मेळिल्ले. आज आमकां इतलो काळ, इतले दोतोन आसून, इतले शिक्षण आसून, इतले शिकप आसून, इतली समजोनी आसून, आमकां देवा विशयी जाणां जावंक इतले बूक आसून, पवित्र पुस्तक आसून आमकां देवाची वळख ना. पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा? अब्राम कित्याक पात येता ऐका. भावार्था वरवीं ते अब्रामान, भावार्था वरवीं अब्रामान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो. देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो. भावार्थान देखून भावार्थ तुमकां ना जाल्यार भाव भयणी तुम्ही खंडीत कर घातात आनी तुम्ही खंडीत करगोन धरणीक शेवटातात. पूण भावार्थ आसा तर तुका आनी म्हाका आमकां त्या भावार्थांत आमी गठ्ठ रावता. हांवें कितल्यांक सांगलां, सगळें आसलें सगळें काबार जावन दी.
If you have lost everything, yet you have not lost your faith, you have lost nothing म्हणचे हांवें. तुवें सगळें सांडलां, सगळें धर्नी सामान जालां, पूण तुवें भावार्थ सांडूंक नाय, तर तुवें कांयच सांडूंक नाय. हांव आमच्या पयल्या रितीर मंदिरांत आसतना एकली बहीण देवाचे उतार दिवंक आयली. आतां म्हाका उडास आसा. त्या बहिणीचें नांव जॉयस म्हणून, केरळाची बहीण, बरी करून तेलुगू उलयता ती. त्या बहिणीक हांवें देवाचे उतार दिवंक अवकाश करून दिलो आनी तिणें त्या दीस देवाचे उतार काडलें. जेजू आनी ताचे शिष्य दोनीचेर सरोवरांत वता आसतना जेजू बऱ्या न्हिदेंत आसलो. सरोवरांत एक तुफान येता वय मू, तुफान येता वय की न्ही, आनी दोन वयर पोंदां येता वय की न्ही, आनी आसले शिष्य सांबाळ जातात वय की न्ही. भियान ते न्हिदिल्ल्या जेजूक उठयतात न्ही, उठयतात न्ही. कित्याक उठयतात? ते बुडतात म्हणून वय मू, नास जाता म्हणून वय मू. वो अंश घेवन म्हळ्यार हें देवाचे उतार काणी घेवन त्या भयणीन एक बरें करून एक अर्दो घंटो देवाचे उतार विवारसून सांगलें. तुजें आनी म्हजें जिवीत अशेंच खंय व्हडल्या दर्यांत आसल्या दोणीये बरी. दोन कितें जाता? दर्यांत दोन उदकांत येता. थोडे फावटी उदक सरोवर या दर्यो शांत आसता वय मू. थोडे फावटी उसांबळ आसता न्ही. ताका ही बहीण देवाचे उतार दिवन अशें म्हणाले, जिवीत म्हणली दोन, या तूं तुजें जिवीत, तुजो जीव, जिवीत म्हणल्यार सागोरांत जीव नासतना, कश्टां आकांताक तूं सांपडताना भियेनाका. तूं ल्हान, तुफान व्हड, पूण तूं ल्हान म्हणल्यार त्या, तूं म्हणल्यार त्या ल्हान दोणींत आसा न्ही दोन, आसा न्ही दोन जेजू. ताका न्हिदोंक सोडिनाका. भावा भयणीनो, देवाचे उतार आयकून जिवीत जोडा. हांगा कित्याक भाव मारतना तुमी धैर्य घेत जाय. देवाचे उतार स्वीकार करून तुमी धैर्य दी जायचे. भावार्थान तुमी थीर जायचे म्हणून, घट जायचे म्हणून. मागे पादाची रिसर्शी दावून येना घातपाक ती आप पोडा म्हणून काय जायना. तुजो गामिल्लो म्हाका लागोंक काय, म्हज्या आताची धूळ तुका लागोंक. देवाचे उतार दिताना सारकें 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 वचून दी. तुजें जिवीत म्हणल्यार त्या दोणींत आसा न्ही दोन जेजू. व्हडलें तुफान, कश्ट, पिडा, शिडा, आकांत, दुख दोनी, दुस्मान तुका येताना भियेनाका. ल्हान दोनींत व्हडलें तुफान, पूण व्हरतो देव तुजे सवय आसा म्हणलें समजून घे. ताका असाद म्हणलें आसा सांगा. आ सांगतात सगळे ताका असाध्य म्हणलें ना म्हणून आ सांगतात. कित्याक तुमकां आतां कळना, डॉक्टरांक सकट साध्य म्हणून डॉक्टरां सशी वचून आसलें पुरो वगडायलां, भलायकी वगडायल्या, दूड वगडायला, आस्त वगडायल्या, घर वगडायलां. पोर एकलो म्हाका भाव म्हणटा, फादर पुताक आतां कॅन्सर, ताका बचाव करच्या खातीर आसलो जागो विकूंक तो तयार आसा, मेळिल्ल्या मोलाक तो विकूंक तयार आसा म्हणटा एकलो. म्हाका फोन कर. आदल्या हप्त्यांत जाल्लें घडी तें. एकलो पूत, ताका कॅन्सराची पिडा, किमो दिल्या आनी सिरियस आसा. बापय ताजो कितलो अर्दो एकलो आसलो जागो विकून कितलेय मोल मेळोवन दी, पुताक आनी की थोडे किमो दिवंकात, किमो. त्या खातीर ताणें जागो विकून मेळिल्लो दुडूय ताच्या पुताच्या पिडेक करसिल्यार पूत वाचता. सांगा सांगा. हांवें ह्या लॉयराक सांगलें, ताका तिके समजय साहेबा, तो गेल्यार ताका ताच्या बायल्याक आनी ताच्या भुरग्यांक इल्लो तरी आदार आसा. पूण त्या बापाय सांगा आतां पुताक ताच्या कुडीची पिडा सोमा करची गरजेची न्ही, ताच्या आत्म्याची पिडा सोमा करची गरजेची म्हूण सांग. कितल्या धाकले जायचे भावा भयणीन, कितले धाकले जायचे तुमकां. असली आस्त बदीक पिड्या खातीर, असलें घर सयत पिड्या खातीर, असलें भांगर सयत पिड्या खातीर पुरा विकून करसून मागीर पिडा बरी जाता म्हणून
पुराय घाले धाकटराक वखदांक घाले आस्पत्रेक आनी माने गेलो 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 येताना तो मात्र गेलो न्ही तुझ्या असल्या पुऱ्या वरून गेलो. पहिले कित्याक आमी देवाच्या हातान पडना. पहिलेच कित्याक आमी देवाचे उतार आयकून कितें जावं दी म्हज्या हातान ना, ते सोम्याच्या हातान आसा, ताजी खुशी न्ही म्हजी खुशी. कित्याक पहिलेच आमी देवाच्या हातान पडना. हाचे तांचे रीण खाण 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 आमी आमची सकत आमचें बळ दाखोवचें. भावा भयणीनो पंथाक पावाना. देखूनच आमी वाचता तेसलोनिकेंकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 5 आनी ओळ 26 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. तेसलोनिकेंकारांक बरोवन सांत पावल आमकां सांगता देवाक जाणे तुमकां रचला, तो तुमकां पोसता, तो तुमकां राखता, तो तुमकां सांबाळटा, तो तुमकां हर एका रितीन तुमच्या हर एका गरजान पावता. देखून ताजेर विश्वास दवरा म्हणटा तेसलोनिकेंकारांक बरोवन सांत पावल आवस्वर 5 ओळ 26 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणे तुमकां आपोवणें दिला, जाणे तुमकां आपोवणें दिला, तो सदांच विश्वासी, तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हें तो करतलोच. ऐकायला भाव बहिणी, देव करतलोच. देवाच्या हातान तुम्ही पडल्या, देवाक तुम्ही उलो मारला, तो करतलोच. देखून तो शुक्राच्या मागण्याक आता लोक कितलो काल 100 आणि 20 लोक कित्याक ते येवन सांगात येवन मागिल्ल्या वरी मेळटा. कोणा पातयेवन आमी मागता, कोणाक उलो मारता. साथ देव म्हणल्याक जेजू खंयची ना खंयची वाट तो दाखयता, ताजी योजना कितें म्हणल्यार तो दाखयता, ताजी खुशी कितें म्हणल्यार आमकां कळयता. त्या आमी भाव भयणीनो ताज्या वाटेन ताज्या कुशेन ताज्या योजनांत भरती जाता. आमच्या योजनांत आमी पडोवन चलवाना. देखून भाव भयणीनो कितें बरयलां परतेन वाच बाये. जाणे तुमकां आपोवणें दिला, जाणे तुमकां आपोवणें दिला, तो सदांच विश्वासी, तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हें तो करतलोच. देव करतलोच. तुवें सत मानचो, तुवें निजायकी सत मानलो भावार्थान तुवें पातयलो, देव खंडीत तुका सांडिना भाव भयणी, खंडीत सांडिना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, परत्यान सांगलां. देखून हांवें सांगलें ती भियेनाका म्हणली कॅसेट सीडी या VCD या DVD व्हरून आयका. भियेनात तुमी खंयच्याकच भियेनात, कोणाकच भियेनात. सगळं हांव सांगता तुमच्या दोळ्या मुखार वेगळी वेगळी तुमकां दोळ्या मुखार पळोवंक मेळटलें. थोड्याच दिसांनी तुमच्या दोळ्या मुखार तुमकां पळोवंक मेळटलें खरगां. आतां आमी धैर्यादीक ना तर त्या वेळा तुम्ही कालुबुलू जातल्यात, तुम्ही भियावन हांगा थंय धांवतल्यात. देखून हे पहिलेच देव आमकां तयार करता. आमी धैर्यादीक जायचे कितेंय जावन सगळो संवसार हल्ल्यारी, भूंय सगळी हल्ल्यारी, सुनामी आयल्यारी आनी कितें भूंयकांप जाल्यारी, शरण पावस वतल्यारी, ह्या पावस येनासतना बरगाल आयल्यारी आमी भियेवचें नांव. आयकोना तुमी कीर्तन 40 आणि 6 ओळ 1 तावन ऐका, चीत दिवन ऐका. कीर्तन 40 आणि 6 ओळ 1 तावन. देवाचे उतार आमकां सांगता दर्यो गरजता, भूमी कामता आनी कितें जाता, उदक फेनोन येता, सुनामी. पूण भिवची गरज ना म्हणटा ऐका. देव आमचो आसरो न्ही, देवाक तुम्ही तुमचो आसरो म्हूण घेतला, देवाक तुम्ही तुमचो आधार म्हूण स्वीकार केला, तर कश्टाकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. देखून भाव भयणी कश्ट येवन दीत, पिडा येवन दी, दुस्मान येवन दी, सदांच तुमकां आधार दिवंक तो तयार. देखून भूंय कांपत जाल्यार वेगळी कांपतली. पोरच्या हातून न्यूसान दिला आमच्या इंडियांत मारेकार भूंय कांपण्यो जावच्यो आसात वेगळी. भारतांत वेगळी मारेकार भूंय कांपण्यो जावच्यो आसात. जपानांत आयिल्ल्या बरी, जपानांत जाल्ल्या बरी भूंय कांपात जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंडायांत पडतीत जाल्यार, दोंगर वय त्या भूंय कांपणे वरवीं दोंगर पुराय आतां थंयच टीव्हीचेर कालने पोर दाखयलां. भूमीचेर व्हडलें 1 फीट रुंद आनी 300 मीटर लांब्याक भूमी उक्ती जाल्या बेळगांव.
उदक फेनत जाल्यारी दर्याचे उदक गरजून फेणत जाल्यारी दर्याचे उदक गरजून सुनामी येवन फेनात म्हळ्यार रबासान फेंड म्हणल्यार बरी वयर येवन फेनात जाल्यारी आणि ताच्या उसांबळ्यान दोंगर तरतरीत जाल्यार आणि ते उदक येवन तुम्ही पळयतात हर एक दीस पेपर दिता खडाला खोरेता आमच्या अंगात तावन धरले मुलकी तावन धरले यजमानी तावन धरले उद्यावर तावन धरले पाडुकेरे तावन धरले सगळे कडाला कोरेता कितले व्हडले घाल्ले पुराय पातोर आज दर्या भितर वचून पडल्यात ताच्या दर्याच्या उदकाच्या गरजनेक दोंगर थरथरीत जाल्यारी आम्ही भियेवचे नाव तुम्ही भियेतल्यात खंडीत तुम्ही अंगात धांवतेल्यात कशे म्हाका राखचे म्हणून कशे मुझे घर राखचे म्हणून कशे मुझे असले भांगार राखचे म्हणून कशे असले फ्रिजान दवरले राखचे म्हणून कशे पुसुल्ल्यो मन जात्यो राखचे म्हणून तुम्ही धांवतेल्यात पण काय तुमच्या वरे राखोन जावचे ना पहिले तुमकांच राखा ती चिंता नाका मुझो जागो उरता गी मुझे घर उरता गी मुझे भांगार उरता गी मुझे पेटे उरतात गी मुझी सोनी उरतात गी मुझी गोरवां उरतात गी ती चिंता नाका आता तुमकां तू आणि हांव आमी ससनाक उरता गी म्हणलें गरजेचें पोळ्या बांबीन सोरा बरी येतलो म्हणलो तो दीस बेगीन येवचो आसा आणि त्या वेळार बोब मारन कालुबुलू जावन भियान कवजेन हांगा थंय धांवन कांयच जावचें ना आमी सगळे होगडे येता मात्रणी आमकांच आमी होगडे येता देखून मुखार ऐका दाळबऱ्याचो सरेस्पोर आमचे सवय आसा पण कोण देवाच्या हातांत आसात कोणे देवाक सत मानला कोणे देवाक तांकांच तांणी समर्पण दिलां तांकां दाळबऱ्याचो सरस्पोर देव तांचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे हांवें सांगलें तुमकां कालच्या मिसा वेळार सांगलां 2 दिसां पयलें परत्यान म्हाका दर्शनांत देवान दाखोवन दिलां अड्डेच वरां उठयलें हांव उठलो आनी परतून तिका आड पडलो पूण न्हीद येवं ना क्लियर दर्शनांत देवान म्हाका दाखोवन दिलां लोक मागण्याचो लोक जमो आसतनाच भुंयकांप जावन व्हडलीं व्हडलीं टावरां हाय टेन्शन वायर तुमच्या दोळ्या मुखार पडटलीं धरून हालची आनी तुफानान पुराय सगळे तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी पळयतल्यात हें हांवें हांगात तुमकां बेश्टोवन सांगचें न्ही जाता म्हणलें देवान तें दाखोवन दिलां देखीन भाव भयणीनो आमी चिंता आमी इतलीं वर्सां आमकां रावळेर बांदूंक आसा आमकां कितें आमचो संस्था बांदूंक आसा आमचे बिझनेस व्हड करूंक आसा आमकां आस्त काणयोंक आसा हें काणयोंक आसा पुरा वळाक वळून येता देखून आज पयलें देवाचें राज बांदा पयलें तुमकां कितें गरजेचें तें तुमी जोडून घेया देवाच्या हातांत पडा दाळबऱ्याचो देव म्हजे सवय आसा हांव देवा सवय आसा देखून कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना हर एक घडी हांव सोमी आसो सोमी म्हजो हांव सोम्याच्या हातांत आसा हो संवसार म्हजो न्ही संवसारांतली आसबदीक म्हजी न्ही संवसारांतलें कितेंच कांयच म्हजें न्ही हांव कोण आसो सोमी आसो आनी सोमी कोण आसो तें चिंताप आज गट करा भाव भयणीनो देखून तशें जियेल्यार मात्र आज तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक भरपूर देवाचो आदार कितें म्हणलें समजतलें आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्सेस 7 to 10 निर्गमनाच्या बुकांत आनी हांव वाचता 3 वळो 7 to 10 कशें मोइजे लागीं उलोवन देव ताका धैर्य दिता मात्र न्ही आपलें योजन कितें म्हणलें ताका दाखयता देखून कशें मोइजेन देवाक सत मानलो ऐका आणि सरस्परान म्हळें आनी सरस्परान मोइजेक म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां पळया न्ही गे देव जाणा देव पळोवन आसा पूण तुजें म्हजें आमचें दळदिरपण देव पळोवन आसा भाव भयणीनो पूण आमी देवा सशी वेच्या बदलाक कोणातून आमकां आदार मेळना तांचे सशी वेता ऐका तांकां दिलेल्या अधिकाऱ्यांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या तांणी देवाक मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या जेन्ना तूं देवाक उलो मारताय देव तुका आयकता
जायतो लोक देवाक उलो मारूंक कळू नाका. आता तुम्ही म्हज्या खातीर बोब मारा, तुम्ही उलो मारा. हांवें सांगले ये तुका खाण घेवन तुका सांगात घेवन तुज्या गरजां खातीर आमी देवाक उलो मारता ये. नाही आमकां येवंक वेळ ना फादर, तुम्ही आमच्या खातीर बोब मारा. आज आमच्या विनवणीच्या मागण्यान जायतो लोक येता. काल 100 आणि 20 आसली. तांतूं एक 10% मात्र तांच्या खातीर मागतात, उरली पुरा हेरां खातीर मागतात. तांच्या गरजां खातीर खाली 10% मात्र मागतात. देवा म्हाका अशें कर तशें कर, म्हज्या पुता तशें, हेरां खातीर मागतात. हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे. पूण आज देवाचे उतर कितें म्हणटा वास? ताणी बोब मारली हांवें आयकल्या. ताणी बोब मारली हांवें आयकल्या. कोणे बोब मारली? तांची दूख म्हाका कळीत आसा. कोणे बोब मारली? इस्रायल पर्जन वय मो. कोणाक बोब मारली? तांकां तांचो म्हणलो सोडवणदार आसुल्लोय, तांकां तांचो म्हणलो पातयेन आसुल्लोय, तांचो म्हणलो लिडर आसुल्लोय. सांगा मोइजे तांचो लिडर न्ही त्या जाळा. मोइजे फारावाच्या रायांत फारावाचो पूत जावन रायकुवार जावन आसलो वय मो. इस्रायल पर्जन तांचो म्हणलो कोण आसलो लिडर, नेता? सांगा आसुल्लोय. तर ती कोणा उलो मारतात? देखो तुम्ही आणि हांगासल्या तुम्ही कितें केला? ताका तुमचो नेता करच्या बदलाक संवसारांतल्या टोपीवालांक तुम्ही ते नेता केल्यात, देखून चलवाल्यात. ते तांच्या तकलेरी टोपी दवरतात, तुमच्या तकलेरी टोपी दवरतात. आज तुम्ही ताका लिडर करून घेया. देखून तो म्हजो गवळी. ताणे मारली बोब हांवें आयकल्या म्हणटा. आनी देखून मुखार तांची दूख म्हाका कळीत आसा. ताणी बोब मारतना कश्ट जाता तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडोवंक, तांकां सोडोवंक आनी दूध आनी मोव वळता त्या, आनी तांकां दूध आनी मोव वळता त्या देशाक व्हरूंक, विशाल देशाक व्हरूंक हांव सकला देवन आयला. पळया न्ही भाव भयणीनो, तूं बोब मारतना देव सकला देवन येता. भावार्थान बोब मार, फादर जेरी सांगता म्हणून न्ही. भावार्थान देवाक बोब मार. तुमचो देव पावस धाडटा. आसा म्हणलो मात धाडटा वय मो, ना तुला धाडूंक शकताय. तर देखून तुम्ही बोब मारतना कोणा बोब मार नाकात. आसा हांव आसा, सदां काळ आसा, तुमचे सवय आसा, म्हाका आसा म्हणलें कांयच ना, ताका बोब मारा. ताका बोब मारा. कोणा कडेन ना ताका बोब मारून कितें मेळटा? देखून कीर्तन 91 ओळ 15 त्यांचं सांगता आमकां. साम 91 आणि वर्स 15. देव म्हणटा पातयेन भावार्थान बरोवशान म्हाका उलो मार म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हांव ताका जाप दिता. आकांतान हांव ताच्या लागीं आसा. आकांतान हांव ताच्या लागीं आसा. कोण आसा भाव भयण तुमच्या सवय? कोण आसा आकांतांत तुझ्या एकसुरपणांत? आजकाल काउन्सिलिंगांत, आजकाल म्हाका येवचे SMS, आजकाल येवचे म्हाका येवचे ईमेल, आजकाल म्हाका येवचे फोन. हर एकल्यानी तांणी सांगचे फादर म्हाका जियोंक नाका, म्हाका मरोंक जाय, म्हाका सुसूंक जायना. आज भाव भयण ह्या भाव भयणी कित्याक म्हळ्यार देवाची वळख ना. देखून परवसो सांडला. देखून तो ते कांतार हांवें घडला. बरवसो सांडला, भावा दंडळला, पातयेनी सुकल्या म्हाका, निराश जाला, दुखेस्त जाला, जीवन हे रेतें जाला. जायत्यांनी बरवसो सांडला. कित्याक तुजो आनी म्हजो आमचो भाव
भावार्थ बरोवस पातयेनी गट करची कोणे रोमाकारां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 10 आणि वोळ 17 आमकां सांगता तुजो भावार्थ तुजो भरवस तुजी पातयेनी देवाचेर तुजो खरो मोग धड या थीर करचो कोणे कसो रोमाकारां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 10 आणि वोळ 17 आमकां सांगता ऐका कसो आमचो भावार्थ घट जाता ऐका कितें केल्ल्या वरी आमचो भावार्थ घट जाता तर संदेश ऐकल्ल्या निमते ऐका संदेश ऐकल्ले निमते भावार्थ उत्पन्न जाता भावार्थ उत्पन्न जाता कसलो संदेश आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले निमते संदेश ऐकूंक मेळटा कितें म्हणटा देवाचे उतार परत ऐका ऐका चिंतून ऐका तर संदेश ऐकल्ले निमते संदेश ऐकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता भावार्थ उत्पन्न जाता कशें भावार्थ तुजो म्हजो आमचो कसो उत्पन्न जाता संदेश कसलो संदेश क्रिकेट कमेंट्री की परगट केल्ले निमते कसलो संदेश क्रिकेट कमेंट्री की क्रिस्ताक परगट केल्ले निमते कोणाचो संदेश संदेश ऐकूंक मेळटा देवाचे उतार प्रगट केल्ल्या वरवीं देवाचे उतार जर तर तुवें आनी हांवें आयकल्लें आनी आयकल्लें उतार आमी सत मानलें आनी भावार्थान तें आमी उसारलें तर भाव भयण कोणाकच खंयच्याकच कित्याकच भिवची गरज ना कित्याक तुवें बरोवस सांडलाय कित्याक तुवें भावार्थ सांडलाय कित्याक तुका पातयेनी ना देखून देवाचे उतार आमी आयकना देखून कितल्या जाणांचें जिवीत बिबाडलां कित्याक कित्याक ही कंत कित्याक ही बेजाराय कित्याक इतली धरणी शेवटाल्यान इतले देवाचे उतार ऐकून आनी कित्याक कुरवातात कित्याक तुमच्या ते तोंडार परजळ ना एक भावार्थाचे एक उर्बा उमेद कित्याक ना आमी भिवकोरी दुसऱ्यांक धैर्य दिवंक पळयता तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य मेळा जाल्यार पयलें तें देवाच्या उतरान मेळाजे देखून आमी वाचता तो भावार्थ मुजे ते तुजे ते आमचे ते आसा जाल्यार आमी बियेना खंयच्याय की बियेना इसायाच्या बुकांत आवस्वर 43 वोळ 1 तावन 3 आयझाया 43 वर्सेस 1 to 3 देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका तर आता जाकोबा तुका रचलेलो सरस्पर अशें म्हणटा तुका आनी म्हाका हांगा असल्या हर एकल्याक रचलेलो देव अशें म्हणटा इस्रायला म्हजे परजे तुका आकारलेलो सरस्पर तुका आकारलेलो सरस्पर तुका रूप दिल्लो सरस्पर तुका जीव दिल्लो सरस्पर तुका अस्तित्वाक हाडलेलो सरस्पर तुका मनशा रुपार आपल्या सारक्या सुरपायसो जावन आपलो भुरगो जावन ह्या संवसाराक हाडिल्लो सरस्पर अशें म्हणटा कितें भियेनाका कित्याक हांव तुका सोडयला भियेनाका हांवें तुका सोडयलां आनी हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां आनी तूं म्हजोच तूं म्हजोच तूं म्हजोच तूं म्हजोच कित्याक ही बातयेनी ना बाबा हांव सोम्यासो देखून कालच्या टीव्हीच्या प्रोग्रामांत हांवें सांगलां न्ही दुडवासो मोग वायटाचे मूळ त्या शिकवण्यान सांगलां संवसारांतलो खंयचोय मनीस फादर जेरीक दुडवान कानी येवन जाता जाल्यार पळोवन दी संवसारांतलो कोणूय मनीस फादर जेरीक दुडवान कानी येवन सोदता जाल्यार सकता जाल्यार पळोवन दी ह्या ताच्या अधिकारान पदवेन ताजो कण घेवंक शकता जाल्यार पळोवन दी ह्या ताच्या जानवायन ताच्या जाणटिकायन ताच्या पोंगडांत सरवंक शकता जाल्यार पळोवन दी कोणावरी जावचें ना कित्याक तितून पर्यंत देवाचे उतार सांगता हांवें तुका आपयलां हांवें तुका नांवान उलो केला तूं म्हजो आनी तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार तूं म्हजो देखून म्हज्या हातांत आसा देखून हांवें तुका नांवान आपयलां देखून हांव म्हज्या हातांत तुका उखल धरला देखून तूं उदकांतल्यान चलता न्हय हांव तुजे सवय आसतलो हांव तुजे सवय आसतलो न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचे ना खंयचे सय तुका बुडोवची ना उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासोन वेसोनाय तूं लासोन वेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो ना कोणाचो खंयचोय उजो रागाचो उजो हग्याचो उजो मसराचो उजो द्वेशाचो उजो फारीकपणाचो उजो कांयच करूंक शकचो साबार जाणी सांगतात फादर ताणें अशें म्हळें तशें म्हळें
ताणें अशें म्हळें तशें म्हळें म्हाका कांय करूं शकना. कित्याक हांव भद्र आसा सोम्याच्या हातांत. देखून वो भावार्थ भावा भयणीनो, ही पातये न्ही. देखून तूं आनी हांव आमी मागता न्ही, हो असलो एक देव आमकां आसा, वर्तो देव आमकां आसा, पदवेदार देव आमकां आसा, शतिवंत देव आमकां आसा. असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना म्हणलो देव आमकां आसा. तुजो आनी म्हजो आमचो खरेंच मोखरसो देव आमकां आसा. तुजी म्हजी आमची पातकां धुवन काडन रक्ता बरी आसली ती कापसा बरी धुवी करसो देव आमचे सगळें आसा. आज आमचो भावार्थ दंडळला. देखून आज भावार्थ कोणाचेर देव नाही जाल्ल्या, त्या सांता सांतेनेचेर, इमाजींचेर, मुर्त्यांचेर. कोण हेंगी सांगलें गेली व्हरून गेली, कर म्हळें केलें, हाड म्हळें हाडलें, पूर म्हळें पुरलें, पिये म्हळें पियेली, बांद म्हळें बांदलें, गोट म्हळें गोळलें, गोटून दवरलें. देखूनच बोडला पडला शिराप. आज कितेंच बरें जायना. देखूनच आमचो भावार्थ, आमचो भरोस, आमची फाती आनी खऱ्या एका निजा देवार म्हणूंक म्हणटात इगर्जे गेल्या वेळार सत मानता म्हणून सकट म्हणटात सत मानता. म्हणलें कांय सत मानिनात म्हणटात मात्र. ते सत मानता म्हणलें एकच मागणें तुमी गुंडायेन नियाळ केल्यार ताचो अर्थ समजल्यार सत मानता. सत मानता, सत मानता. हय जायते आतां म्हणटात देवाक मानचें गोवाक. आटल्या हप्त्यान देखली म्हाका फोन करून म्हणटा गो म्हाका वचनाका म्हणा, म्हाका कितें या म्हणटा, मुलकी वस वस म्हणटा, देवाचें उतर आयको म्हाका लोटून लोटून गेल्ल्या बरी बघता, पूण म्हाका येवंक जाय फादर, पूण गो वचनाका म्हणटा. सत मानता गोवाक. देखून तशें जालां. सत मानता बायलेक, सत मानता पुताक, सत मानता जावयाक, सत मानता अधिकार पदवी चलयतल्यांक न्ही. सत मानता कोणाक? देवांक न्ही, देवाक. आणि दुसऱ्यांक सत मानताय जर त्या मुर्त्यांक आनी काल्या इमाजक आनी ते काणुडे आनी खऱ्या एका निजा देवा सतमान कांय म्हणून जायना. देखून असलो भावार्थ दोन आमी मागतना कितें जाता. मार्काच्या वांजलांत आवस्वर 11 आनी वळो 26. मार्क चॅप्टर 11 and verse 24. मार्क 11 verse 24. देखून हांव तुमकां सांगता, देखून जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, कितें सकट मागण्यान तुमी मागतात, कितें सकट भावार्थान मागण्यांत तुमी मागतात, तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत म्हणा. पळया न्ही. आनी तुमकां तें मेळटलेंच. आनी थोडे फावटी आमी मागतना आमकां जाय जाल्यार मागता, ताका जाय जाल्यार मागना, देखून मेळना. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एक आवय मागोवंक येता, सोमिया म्हज्या दुवेक, शिकलेल्या दुवेक, शगुनाच्या दुवेक बरो एक न्हवरो दी म्हणून आवय मागता. दुवेचो न्हवरो इजो जावय म्हणून देव जाना, इनडायरेक्टली देवाकी बरें कन ब्लॅकमेल करता. म्हज्या दुवेक एक बरो न्हवरो दी म्हळ्यार म्हाका एक बरो जावय दी. बदलाक सोमिया कोणाक तुवें ताका फावो केलाय, म्हज्या दुवेक, म्हज्या पुताक, ताकाच तूं विंसून दी. तुज्या योजना प्रमाणे, खुशा प्रमाणे तुवें विंसून काडलेलो, तुवें ताज्या खातीर प्रत्येक जण रचलेलो या रचलेली, ताका विंसून दी म्हणून आमी मागना. देखून मागतना कितें ताज्या योजना प्रमाणे, खुशे प्रमाणे, ताज्या माना खातीर, ताज्या महिमे खातीर तेंच आमी मागाचे. देखून भावा भयणीनो, सोमिया तुका कितें महिमा हाडटा, सोमिया तुका कशें तुजी महिमा प्रगट करता तेंच म्हाका फावो कर, तेंच हेरांक दिवंक फावो कर, त्या वरवींच तुका प्रगट करूंक म्हाका आदार दी म्हणून मागोवंक जाय. खंडीत मेळटा. देखून भावा भयणीनो, देवाची महिमा आमी सोदतना देव तुजी महिमा सोदता, तुका बरेंपण आसता, वायट आसना बेनाका. अशें आमी देवाचें काम करन देवाक महिमा दितना देव आमकां भिकारी
म्हणून देव आमकां कांयच लेखी नासतना दवरिना, आमकां हर एका गरजान पावता. देखून आमी वाचता माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 6 आनी वळो 33, मॅथ्यू 6:33. माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 6 आनी वळ 33. सोदा तुम्ही पहिले सर्गीचे राज, संसारांतले राज न्ही. सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो, सगळं तुमकां दितलो म्हणटा. ऐका, देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज, सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची खुशी, पहिले सोदा ताची खुशी, आणि हे सर्व वस्तू तुमकां दितलो. भलायकी तुजी, बरेपण तुझे, संतोष तुजो, बऱ्या मनशाचो सांगात तुका, सगळें तुका मेळटलें. पूण सोदा तुम्ही पहिले सर्गीचे राज. जायत्यांक आमकां देवाची महिमा सोदूंक नाकात, देवान केल्ल्या बरेपणाक देवाक अर्गां दिवंक नाकात, देवाक परगट करूंक नाकात, देव आसा म्हणून वळखूंक नाकात, पळयल्ल्या शिवाय हात घाल्या शिवाय म्हणून आमच्या दुबावी तोमासाची भुरगीं आमी. जो आमच्या वांजलांत आवस्वर 20 आनी वळ 29, जॉन 20:29. तोमास येता आनी म्हणटा, हांवें बोट घाल्या शिवाय, हांवें हात घाल्या शिवाय हांव पातये ना. म्हणल्या बरी हांगा आसल पुरा सांत तोमासाची पिळगी संतत. कोणी बरें जाल्लें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय. तुम्ही हात धरता कोणी पडुल्लें म्हाका पळोवंक जाय, लोटून घाला पडटा. सांत तोमासान पळोवन जेजूक सत मानले. ऐका, जो सवांजला आवस्वर 20 आनी वळ 29, जॉन 20:29. तर तुमचो भावार्थ तशें गी पळयल्ल्या वरी मात्र गी. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं तोमासा तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं म्हाका सत म्हणताय न्ही. तूं म्हाका सत म्हणताय न्ही गे. पळय नासतना सत म्हणतात ते कितले बागी. देवाचे उतार आयकोन सतान जाणां जावन देव कितें म्हणलें समजून, देवाची कृपा कितें म्हणलें आमी ती स्वीकार करन. कोण सत मानतात ते कितले भागी. देखून भावा बहिणीनो, पळय नासतना देवाक सत मानची भागी. देखून पळय नासतना देवाक सत मानदी जर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ देवा ते आमचो भरवसो, देवा ते आमची फातयेनी, देवाच्या उतरां वरवीं घट जायची. देखून ही शिकवण आसा ती देवाचेर फातयेनी. ट्रस्ट इन गॉड. तुमचो भावार्थ, तुमचो भरवसो, तुमची फातयेनी देवा ते घट करा. कितेंच उणें जावचें ना. देखून कसलो भावार्थ आमचें तें आसा जे कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत दुसरें पत्र आवस्वर 5 वळ 7, 2 Corinthians chapter 5 verse 7. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बागार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. देखून भावा बहिणीनो, कोण आतां तो भावार्थ आसा त्या भावार्थाच्या उजवाडान कोण जियेतात तांकां कांयच उरना. देवाचो आदार भरपूर रितीन मेळटा. देखून पयलें सांगता, देवाचेर भरवसो दवरा, फातयेनी दवरा, सत माना. देवाचे उतार चड आनी चड हर एका ल्हान संगतींनी देवाचे उतार तुमी काडा. आनी सोम्या तुजी खुशी कितें, तुजी योजना कितें, तुजे वाटो कितें, सोम्या तुका हांव सत मानता. तुवें निर्मिल्लें जावं, तुवें म्हज्या खातीर कितें केलें तेंच म्हाका जावं म्हणून संपूर्ण तरान देवाच्या हातान पडोन भद्र जाया. कित्याक तेदा मात तुमी सांगूंक शकता, देवच म्हजें कोटें, देवच म्हजो आसरो म्हणून. देखून देव जावं दी तुजी आनी म्हजी आमची भद्रती खंडीत तो जाता केदाळा हांव आनी तूं आमी ताजेर भरोसो फातयेनी आनी भावार्थ थीर दवरन जियेत हांव तेन्ना. देखून त्याच भावार्थान आमी देवाक उलो मारया. आमेन.